बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. ऑक्टोबराच्या 1 तारखेर जेजूचे लांडफूल वा बाळका जेजूचे सांतेरेस हाचें फेस्त आमी दाबाजान करता. सगळी पवित्र सभा ताचें फेस्त करता. चड जाण कार्मेलीत वर्दींत तेचें व्हडलें फेस्त करता. हिच्या जिणये विशांत हिच्या देवस्पना विशांत हिणें दाखयला शांतीपणाच्या वाटे विशांत तुमचे लागीं उलोवंक हांव आशेता. 1870 आनी 3 इसवेंत जानेवारीच्या 2 तारखेर ही फ्रांसांत जल्मल्ली. झेली आनी मार्टीन हांची आवय आनी बापूय. तिका भयणी आसल्यो पूण भाऊ नातल्ले. आवय बापूय एका चेरक्या भुरग्या आशेताली, पूण देवान तांकां दिलो जाल्यार भुरगो आसतनाच तो देवाधीन जालो. आपणा दुवस जाल्यात म्हूण ती बेजाराय पावोनात. बगार देवभिरांतीन मोगान आनी मायपसान तांकां तांणी वागयलें. तांचे पैकी निमाणे सांतेरेस आवय बापायन तांकां तिका आनी दुसऱ्या त्या भुरग्यांक भोव मोगान देवभिरांतीन वाडयलें. हांव हें दामोवन सांगता कित्याक म्हळ्यार भुरग्यांचें जिवीत, तांचें देवस्पण, तांचे सांतेपणाची जिणी चड वांट्यान आवय बापायचेर वंदोवन आसा. जर तर आवय बापाय तांच्या उतरांनी ताच्या जिणयेनी तांकां ही बरी देख दितात, देवभिरांतीची देख दितात, भुरगीं बऱ्या तरान वाडटात. सांत तेरेस भुरगें आसतनाच मार्टीन आनी झेली आनी ताका देवभिरांतीन वागयले. आवय बापायचो मोग दिलो, पावतें शिकाप दिलें, तांच्यो सर गरजो बऱ्या तरान पळयल्यो. ही एक व्हड संतीन जावंक पावली. तिका एप्रिलाच्या 29 तारखेर पियूस 11व्या पापसाहेबान भाग्यवंत म्हूण पासारली. 1925 इसवेंत मेयाच्या 17 तारखेर त्याच पापसाहेबान तिका संतीन म्हूण पासारली. ती ह्या संवसारांत जियेली फकत 26 वर्सां. ह्या 26 वर्सांनी कशी ती सांतीन जाली म्हणलें एक सवाल. इतलें मात्र न्हय, तिका सांतीन म्हूण पासारल्या पापसाहेबान आपणाच्या वा आधुनीक संसाराचे भोव वर्ती सांतीन म्हूण तिका नांव वाडलें. द ग्रेटेस्ट सेंट ऑफ द मॉडर्न वर्ल्ड. तिका आधुनीक कालाची भोव वर्ती व्हडली सांतीन म्हूण तिका नांव वाडली. इतलें मात्र न्हय, ती एक मिस्तीक जावन आसली. आपणाचे जिणयेची कथा तिणें बरयली, ऑटोबायोग्राफी ऑफ लायफ. ती एक पोवी सभेची दोतोर जाली. फ्रांसीस सावेर सांगता तिका एक मिशनरी म्हूण पोवी सभेन पासारलें. आनी पियुसी क्रव्या पापसाहेबान सांत फ्रांसीस आसिसी सांगता तिका एक नांवडी पॉप्युलर सेंट ऑफ युरोप म्हूण पासारलें. आतां हें सवाल कितें म्हळ्यार कशी ही भुरगीं फकत 24 वर्सां जियेल्ली येदी व्हडली सांतीन जाली, पोवी सभेची दोतोर जाली, मिस्तीक जाली, मिशनरी जाली, लोकां मोगाची जाली म्हणलें एक सवाल. आमी ऑक्टोबराच्या 1 तारखेर तिचें फेस्त दबाज्यान करता. तिका वळखणांतली कोणी नात. खंयच्या इगर्जे गेल्यार तिचें एक पिंतोर
या ही माज आमकां पळोवंक मेळटा. तिचे संतीपणाची वाट कितें, तिणें शिकोवचेली सांव कितें, हें आमी आज समजून घेवंक प्रयत्न करया. सोमियान सांगलेलें आसा, अनलेस यू बिकम लायक लिटल चिल्ड्रन यू कॅनॉट एंटर द किंगडम ऑफ हॅवन. तुमी धाकटुल्या भुरग्या भशेन जाल्ले शिवाय सर्गींच्या राजांत तुमकां रिगूंक जायना. तशें म्हळ्यार आमी वाडिल्ले मनीस, प्राण भरले मनीस परतून धाकट्या भुरग्या भरी जावंक जायना. पूण आमच्या मनोभावान, आमच्या जिवितांत आमकां तशें जावंक जाता. आमच्या सादेपणांत, भक्तीचे जिवनांत, शिगुणाच्या जिवनांत आमकां भुरग्या भशेन जिवंक जाता. तिच्या तरण्या प्रायरस, धाकट्या भुरग्या प्रायरस तिची आवय देवादीन जाली. मरयेक तिणें आपणाची आवय म्हूण घेतली. आनी सुरुले थोडे इस्कॉलाचे शिकप जाल्या उपरांत त्या घरासर ताच्या भयणीन तिका शिकयले. तिका इतली उर्बा आसली की देवस्पणाची आनी भक्तीची सांतीपणाची उर्बा आसली की आपण विगिन्स सांतीपण सांतीपण जोडी जाय म्हूण तिका आशा आसली. आनीक आपणाच्या 15 वर्सां प्रायरस ती एक धर्मीक भयण जावंक आशेता, कार्मेलीत भितरली माज जावंक आशेता. पूण कार्मेलीताच्या रेग्रे प्रमाणे 15 वर्सां शिवाय भरल्यांक पावती प्राय जाल्ल्या शिवाय तांकां भितर घेनात. तिची उर्बा तितली आसली की आपणा बापाय सांगता आर्चे बिस्पा मेळोवंक वेता. आस बिस्प म्हणी तिका आपणाची कबलां दीत गे म्हणून आर्चे बिस्पण दिनांतल्या खातीर दिनांतल्या वरवीं आपणाच्या बापाय सांगता मार्टीन सांगता ती रोमा शहरा वेता. आनी थंय पाप साहेबा कडेन ती मागता, रोडोन मागता, म्हाका भितरल्या माजींच्या कोवेंताक रिगोवंक कबलां दी म्हणून. आनी देवाच्या मांडावळ्या प्रमाणे तिची उर्बा तो समजून घेता आनी तिका भितरल्या माद्रींच्या कोयंतारी गोंक कबला दिता. फ्रांसाचे लिझीव म्हणल्या गांवांत आसच्या भितरल्या माद्रेच्या कोयंतांत ती रिगता. ही तिका आमच्या धर्माची कर्मेत कॅथोलीक धर्माची धर्मिकांच्या जिवनाची उर्बा खंय जावन आयली. एक सत तो भारपोटी आमी आयकतात हांव, जावं आवय वा बापय आपणाच्या भुरग्यां विशीं दूर सांगतात तो मिसाव आसना, ते सरावना, वेळकन घरा वेता आनी कितें कितें म्हूण सांगतात. तें सत जावंक पुरो आनी आवय बापाची उर्बा ती ताणें बऱ्या भुरग्यांक बरें जायचें म्हणून. पूण तांच्या उतरांनी जावन, तांच्या सालींनी जावन, तांच्या जिवितांत जावन बरी देख दितात गे म्हणलें सवाल. ल्हान भुरग्यांक ल्हान प्रायर कितें आवय बापाय ताण मेळटा तेंच तें तांच्या काळजांत रोमता आनी आमच्या आपणाच्या जिणेंत परिवर्तन जाता. जर तर आवय बापाय तांच्या जिणेन, तांच्या उतरांनी, तांच्या नट्यान, तांच्या सालीन बरी देख भुरग्यांक दिनात, भुरग्यांक बरें जावंक भोव कश्ट जाता. आज काल पयस सभेक फबे विशांत विमर्श करून उलोवचे जायते आसात असे उलवियेत. जावं याजका विशांत, जावं धर्मिका विशांत, जावं कितें पयस सभेन घडटा हाच्या विशांत. पूण पवी सभा आमची अशें आसतना आमी पवी सभा उदार करूंक, बरी करूंक कितें करता गे म्हणलें सवाल. जर तर आमच्या घरांनी धाकटुल्या भुरग्यां मुखार ह्या जगा विरोध, ह्या धर्मिका विरोध सदांच उलयल्या तर जाल्यार
तांच्या काळजांत धर्मीक जिणेची आशा उरपा येना. आनी धर्मीक जिणी जिवंकय तांकां आशा ना. आमच्या भोंवडता प्रमाणे जिवंकय आमकां साध्य जायना. जर तर जेजूचें ल्हानपूल 24 वर्सां भितरच सांतेपणान वाडली तर जाल्यार हाका एक मूळ कारण जावन आसा तिचो बापूय मार्टीन आनी तिची आवय झेली. हर एक संगतीनी नैस तीन देव बिरान तीन जियेली. बगर आपणाच्या भुरग्यांक त्याच देव बिरान तीन वागोवंक तांणी प्रयत्न केले. आवय बापूयचो खरो बरो मोग तांकां दिलो, तांकां शिकाप दिले, आनी चड जावन कसें देव बिरान तीन जिवोवचें गी म्हूण तांकां शिकयलें. हे पुवी सबो मानून घेता. आनी त्याच खातीर ह्या तेरेजाच्या बापायक मार्टिनाक आनी आवयक झेलीक नेस भाग्यवन म्हूण पासता, पूण बगार बोगांकी सांत म्हूण पासता. तर भाव भयणीनो, आमचें कुटुंब बरें जाय जाय, आमची भुरगीं बरे वाटेन पावा जाय, तांकां शिकप मात्र इस्कॉलाचें जावं कॉलेजीचें जावन शिकप मात्र आसल्यार पावना. ह्या पयशे आनी बौद्धीक आनी आस्त आसल्यार मात्र पावना, गिन्यान आसल्यार मात्र पावना. तांकां देव बिरान जाय. देवा मुखार आनी मनशा मुखार कशें पावते बरें जिवोवचें म्हणलें समजून तेन्ना मात्र तीं संतोशान वाडटात. मात्र न्हय, दुसरी देवाची देणी तीं बऱ्या तरान गळशितात. न्हय तें जाल्यार दुसरी देणी म्हणजे पयशे, ग्रेस काय आपणाचें जिवन निसांतांकाच्या कस करतात. हें एक सत आमी समजून घेवंक जाय. कित्याक आमी तुमी भाव भयणीनो कुटुंबान जियेतात. तुमचें व्हडलें बौद्धीक तुमचें कुटुंब, तें एक तोट. तुमी लायिल्लें फुलाची जड तें वाडटा आनी फुलां दिता. ताका कशें वाडोवचें म्हणलें तुमच्या हातांत आसा. तुमचें भुरगें तुमचें वर्तें बौद्धीक. जर तर तांकां तुमी वायट देख दिशात जाल्यार, तांचे मुखार चुकोन उलयशात जाल्यार, देव बिरान ती आड वेशात जाल्यार, भुरग्यांच्या नितळ काळजांत तुमी वीक गेल्ले बरी जाल्यार. तूं देवाच्या जाग्यार आसाय. देवान तुका भुरग्यां दिता ना, तुका देवाच्या स्थानार घाला. आनी तुका देवाचे देवान दिल्ली जबाबदारी आसा. तुज्या हुस्क्यार म्हज्या भयणी, तुज्या हुस्क्यार देव बिरान तो हुस्को तुज्या भुरग्याक येना जाल्यार खंय ना ताका येतलो. तुज्या हुस्क्यार केल्ल्या भुरग्याक देव बिरान तसो हुस्को येना तर जाल्यार खंय ना ताका येतलो. तुजी व्हडली जबाबदारी जावन आसा. तूं जावन आसा शेरोतीन तुज्या कुटुंबाची. म्हज्या भावा, तूं जावन आसा शेरोती तुज्या कुटुंबाचो. ही व्हडली जबाबदारी ओपोवन घे. आनी दुसरें काम सगळें पयस दवर. दुसरी व्हडवी गाय पयस दवर. गसोन खंय खंय भोंवा नाकात. तुमच्या भुरग्यांक देव बिरांतीन वाडोवंक प्रयत्न करा. जर तर आज पवित्र सभेन मार्टिनाक आनी झेलीक सांत आनी सांतीन म्हूण पासारलां तर जाल्यार न्हय तांच्या तांकां मस्त शिकप आसलें देखून, न्हय तीं इगजे तावन इगजे इगजे तावन इगजेक धांवतालीं देखून, न्हय तीं मिटिंगां तावन मिटिंगां तावन मिटींग करतालीं देखून, फेस्तांक करतालीं देखून. बगार तांच्या भुरग्यांक तांणी देव बिरांतीन वाडयलें. देवाची बिरांत तांकां दिली. मोगान मैपसान जिवोवचें कशें गी म्हूण शिकयलें. वर्तीं जावन आसात तीं, तीं सरकार आसात म्हूण पयस भास पास जाता. तांकां मात्र भुरगीं आसलीं न्ही, तांकां चेडवां भुरग्यां पांच आसलीं. तुमकांय भुरगीं आसात, तूं कशें वागयताय. जर तर तुवें सांतेपण जोडी जाय जाल्यार भुरग्यांक घरास वचून खंय वेतात म्हूण पळयनासतना तूं इगजे वचून मिटिंगा उपरांत मिटींग तूं एटेंड जाशी तर जाल्यार
तुका सांतीपण मेळना, तुका सांतीपण मेळना, तुका कुशाक कितें रुचता तें करताय वय, तूं भुरग्यांचो जबाबदारी तुका आसा गे म्हळ्यार सबाल. म्हाका इतलेंच सांगूंक जाय आसलें आतां, जर तर तुजें भुरगें मोगान मैपासान देव भिरांतीन सोडदोडाच्या स्पिरितान वाडा जाय जाल्यार, सांतीपणाच्या स्पिरितान वाडून सांतीपणाचे फूल ताणें जोडी जाय जाल्यार, जबाबदारी भाव आनी भयणी तुमची आवय बापाची. भयणी तुज्या हुस्क्यार त्या भुरग्याक देव भिरांत मोग मेळना तर जाल्यार तो हुस्को येवन सकयता. व्हडली जबाबदारी ही, ही जबाबदारी पाळच्यांत तुमचें सांतेपणी आटापूण आसा. पयले सुवातेर हें समजून आमी घेवंक जाय, आधुनीक काळांत चड गरजेचें हें. कित्याक म्हळ्यार आधुनीक जायत्यो सवलत्यो आसात भुरग्यांक, भुरग्यां इतल्या सोड न्हू, आमचे कुशाल आमी पळोवंक आमकां ओडणी आसा जावं पुरो. तेन्ना भुरग्यांची कुशाला भुरगींच पळयतात म्हूण चिंतात, आमकां कितें तांणी डिस्टर्ब करना जाल्यार पुरो. तितल्यांच तीं कितें करतात, देवभिरांतेर आसात गे माया मोगान आसात गे म्हणलें आमकां पडोवन वचना. पयल्या सुवातेर कोण असो मोग करतले, सुण्यांची गे माजराची, ताच्या आतां खेळचें भुरगें समेत ना. हें एका वाटेन भुरग्यांक देवभिरांतेन वाडोवचो व्हडलो कायदो जावन साव येवपाचो. 15 वर्सां प्रायरच ती आपणाक सांतीन जाय जाय, मागण्याचे स्पिरितान बरा जाय म्हूण ती आश येता. आनीक पाप साहेबाची कबलात घेवन रजा घेवन कार्मेलीत कोवेंता रिकता. थंय ती जियेल्ली फकत 9 वर्सां. सादी जिणी जियेल्ली, सोंपी जिणी ती जियेल्ली, ती साक्रिस्तान जावन आसली. इग कोवेंताचे इग पळचे काम इतलें मात्र न्ही, नॉवीस असिस्टंट नॉवीस मिस्ट्रेसी जावन आसली. ते एका वाटेन तिची जिणी, आनी एका वाटेन पळोवंक गेल्यार तिका कुडीन घट म्हुटना तरली ती. तर न्या प्रायरच तिका केवाजेची पिडा लागल्ली, शी वॉज सफरिंग फ्रॉम ट्युबरकुलोसीस. तिच्या कोवेंताक हांव गेलां, तिच्या रुमांक हांव गेलां, तिची समकल्ली वाट हांवें पळयल्या. तिचें रूम पयल्या माळयेर आसा, धाकटें एक क्युबिकल. थंय वसाचें जाल्यार थोडीं मेटां तिका सोडोवंक आसात. ती सोडोवं समेत तिका जायनातली, सोडटाना ती कोंकणी काडटाली, सबार पोटी रक्ताची तिंपी काडटाली, रगत ओंकताली. तिका तेन्ना केवाजेची पिडा आसली, केवाजेची पिडा तेन्ना गूण करचें वखात ही नातुरलें. तर आपणाच्या तरण्या प्रायरस फकत 26 वर्सांच्या जिनयेंत केवाजेचे पिडेन वळवळो नासता आसतना अस्कत एक स्त्री, तरणी स्त्री कशें ह्या सांतीपणाच्या सांतीपण मुखोर तेणे जोडलो, तें एक सत समजून घेवंक आज आमी प्रयत्न करया भाव भयणीनो. आमेन.